नमस्कार कोंकणी इश्ट मित्रांनो, हांव आर जे रॉक वाज, कोंकणी उलय लंडन फुलय at Awaaz 99.8 FM community radio station Southampton UK. आयज मायाची 12 तारीख आनी आयज जावन आसा birthday founder of modern nursing Florence Nightingale. आनी आयज आमी मनयतात हॅपी इंटरनॅशनल नर्सीस डे. संवसाराच्या चारूय कोनशांनी शिंपडलेल्या सगल्यो कोंकणी उलोवपी कोंकणी कोंकण रिजन वाठारांतल्या नर्सीसांक आमी सगट म्हणटा हॅपी इंटरनॅशनल नर्सीस डे. खुशाल बरीत अंतरराष्ट्रीय नर्सीसांचो दीस आयज. आयज आमी आसात दक्षिण इंग्लंडांत आनी सगल्यो ज्यो कोंकणी उलोवपी नर्सीस आसात युकेच्या देशांनी, स्कॉटलंड, इंग्लंड, वेल्स, नॉर्दर्न आयलंड, पुराय युरोपांत आनी पुराय आख्ख्या संवसारांत, गोंयांत तशेंच भारतांत तुमकां सगल्यांक हॅपी इंटरनॅशनल नर्सीस डे. आनी मायाची 13 तारीख जावन आसा फातिमा सायबिणीची परब. फातिमा सायबिणीन तुमकां सगल्यांक बरी कृपा, शक्ती, अपुरबाय, आशिर्वाद दिवचो. तुमचो वावर, तुमचो फळादीक वावर, बलिदानांनी भरलेलो वावर, अडचणांनी भरलेलो वावर सदांच फळादीक जावं. देव बरें करूं. फ्रॉम कोंकणी उलय लाडन फुलय पुराय team at Awaaz 99.8 FM. God bless. मोग आसूं.